Goa Assembly records from Adilshah Palace have been discarded while shifting to the new complex. Records of the first Chief Minister, first opposition leader, and other stalwarts were discarded. The Chief Minister has requested for the digitization of records at least from now onwards. The 2-day training and orientation session for Goa MLAs began Monday. Apart from opposition leader Michael Lobo, all Congress MLAs boycotted the session. Revolutionary Goans Party, Goa Forward, and AAP MLAs skipped the session at least in the morning. हांगासल्यान थंय असेंब्ली जेन्ना शिफ्ट जाली तेन्ना तेंच्यांनी रिकॉर्डूच नश्ट करून उडयले. खंयचेच रिकॉर्ड ना. म्हाका आयकूनय वायट दिसलें की कोणी तरी सांगलें खंय ते उडय म्हणून, काडून उडय भायर, गरज ना तेजी म्हणून. म्हणजे आज जर तुम्ही भाऊसाहेब बांदोडकरांचें जर एखादें भाशण आयकतले, म्हणजे एक्स मिनिस्टर बाब काशीनाथ जल्मी, वन ऑफ द बेस्ट लेजिस्लेचर जे जावन गेले, हांचे जर आमी भाशण आयकतले आसत जाल्यार ते रिकॉर्ड आमचे कडेन अवेलेबल ना. खरें हें आसपाक जाय आसलें आनी हांव स्पिकर आशिल्लो तेन्ना हांवें सगळें हें प्रिजर्व करचें हाच्या खातीर प्रयत्नय केल्लो. बट व्हेरी सॉरी, म्हणजे कोणी आनी कित्याक केलें हें म्हाका खबर ना. बट हें जावन उपयोग ना. सदोतीत हे डॉक्युमेंट्स जे आसा आतां म्हणजे राजेंद्र भाई जाल्या उपरांत ताच्या पयलीं बी म्हणजे आफ्टर असेंब्ली इन 2000 वयर हेल्या उपरांत आमी तेजे रिकॉर्ड्स मेंटेन करपाक सुरवात केल्या. हांवेंय ते डिजिटलायजेशन करपाची म्हणून ताजी स्टार्ट केल्ली, बट ताच्या फुडें ते वचूंक ना. इट इज माय रिक्वेस्ट फॉर एट प्रेझेंट स्पीकर, आतां आसा त्या डॉक्युमेंटाचें तरी डिजिटलायजेशन जावचें, जेणे करून फुडल्या 50 वर्सांनी बाबा कोण जर कोणाचें भाशण आयकपाक जाय, खंयची डिबेट आयकपाक जाय आसत जाल्यार तें दवरप हें गरजेचें आसा. हांवें मुद्दामून आमकां फाटले फावटी भाऊसाहेब बांदोडकरांचें आमकां एक फक्त तेंचें ल्हानशें स्पीकर हें जाय, आमी ऑल इंडिया रेडिओक एकदां बरयल्लें की तांचे कडेन तेंचे थोडेशे रिकॉर्ड्स आसा की तेंच्यांनी दिवचे, जेणे करून आमी केन्ना तरी आमचे फर्स्ट चीफ मिनिस्टर्स हांचें भाशण आयकपा खातीरय आमकां जाय जाल्यार तें मेळचें. त्या खातीर गोवा असेंब्ली हॅज लाँग हिस्ट्री फ्रॉम द 63 टू टील डेट. वेगवेगळे गोंय असेंब्लींतले म्हणजे पायंडे आसात, म्हणजे फुटून वचप, परत नवीन 15 दिसाचे 13 दिसाचे वेगवेगळी सरकार आसात. तेजो रेफरन्सीस सुद्दां म्हणजे वेगवेगळे असेंब्लीज वापरतात, अजूनही वेगवेगळे असेंब्लीज वापरतात, वीच इज ऑन रिकॉर्ड एट प्रेझेंट. त्या खातीर सगळें डॉक्युमेंटेशन जावप हाजी गरजेची आसा. देवेंद्र गांवकर फॉर हेरल्ड टीव्ही.